नमस्कार, येवकार तुमकां पासे कार्यावळी। आमच्या दोळ्या मुखार देवूळ म्हटलें की चित्र येता ते एक फुलाकार, देवळा कडेन पावच्या पयलीं लागपी दुकानां, खण, ओटी, उजवाती आनी कितें कितें। उजवातीचो वास आयलो की कळटा आमी देवळा कडेन पावले। पूण आमी आज जे देवूळ पळयतले तें मात वेगळें। हांगा उजवाती ना, फुलां ना, ओटी भरप ना आनी कांयच ना। येवकार तुमकां राधे कृष्णाच्या बिर्ला देवळांत। वास्को रस्त्या वेल्यान आमकां हें धवें फुल्ल देवूळ दिश्टी पडटा। तीन एकरा वयर वाठारांत हें देवूळ आसा। 1,500 कामगारांनी दीस रात लागून फक्त 22 म्हयन्या भितर, परत सांगता फक्त 22 म्हयन्या भितर हें भव्य दिव्य देवूळ उबें केलां। खरें म्हटल्यार राधा आनी कृष्णाच्या भक्तीचें हें प्रतीक। हांगा 7 फुटांची राधा आनी कृष्णाची मूर्त आसा। पूण ह्या देवळांत राम, सीता आनी लक्ष्मण, शिवपार्वती, गणपती आनी हनुमानाच्यो 5-5 फुटांच्यो अश्यो मार्बलाच्यो मुर्त्यो आसात। देवळांत वचपाक 5 फावटी पायऱ्यो लागता। कुमार मंगलम बिर्ला हांणी आपल्या आवय आनी बापायच्या यादीन हें देवूळ बांदलां। तांच्या आवय आनी बापायचे पुतळे हांगा तांणी बांदल्या। पुराय मार्बलाचें हें देवूळ मनाक थाकाय दिता। म्हणूनच तर हांगा दिसपट्टे हजारांनी लोक येतात। गोंयकारूच न्ही, गोंया भायल्यांनी लोक हांगा येत आसतात। दर दिसा खंय 4 ते 8 हजार आनी शेनवार आयतारा तर सोंसपाचें ना, 15 ते 20 हजार लोक हांगा भेट दितात। रस्त्यार गाडयांच्यो लायनी लागिल्ल्यो तुमकां दिश्टी पडटा। तुमी जर एअरपोर्ट रोडार वचत जाल्यार तुमकां कळटलें की लायनी कितल्यो लांब आसतात त्यो। हे सगळे लोक हें देवूळ पळोवपाक येता। जगभर सुमार 30 अशी बिर्ला टेम्पल्स आसा। तातूंतलें हें एक नवीन देवूळ। गोंयच्या देवळांच्या परंपरेन तें सद्या जोडलां। वास्को गेलो जाल्यार कितें पळोवप असो जेन्ना आमकां प्रस्न पडटालो तेन्ना आतां ताचें आमकां उत्तर मेळ्ळां। कोणें विचारल्यार आमी सांगपाक शकता वास्को वता मरे जाल्यार बिर्ला टेम्पलान मात वचून यो। तुमी अजुनूय वचूना? जर वचूना जाल्यार वेळ काडून जरूर वचात। तुमी पळयतात गोवा न्यूज।